investigation on this? हे पहिले पावट. दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम. अश्यो 4 केसीस तुमकां मेळटल्यो. सो तेजे स्टेटमेंट दिवचे पयलीं ते 4 केसीस सांगता. ताजे पयलीं बाबू कवळेकर मेळ्ळो. बाबू कवळेकराचो एक स्टेटमेंट व्हायरल जालो की आपूण बाकीच्या मंत्र्यां भशेन आपूण पयशे घेयना म्हणटा. तेजे नंतर गणेश गांवकराचो एक ऑडियो व्हायरल जालो की आपणे आपल्या सपोर्टराक जॉबाक पयशे जॉब घेवपाक आपणे पयशे पे केल्या. तिसरो स्टेटमेंट बाबूश मनसरात जो सिटींग मिनिस्टर आसा त्याने एक स्टेटमेंट केल्लो की ह्या सरकारांक जॉब विकल्याक म्हणून, स्पेशली जो PWDचो जॉब स्कॅम आशिल्लो म्हणजे आमी रेज केला. इतलो ते आमी एक ओपोजिशन आसात आनी ओपोजिशन स्टेटमेंट करतात सरकाराचेर हो करप, हो पयशे घेतात, मिनिस्टर पयशे घेतात, हेजेर सगळे स्टेटमेंट नॉर्मली ओपोजिशन म्हणून आमी दिताले. पूण आतां 4 इन्सिडेंट जाले आनी चीफ मिनिस्टर ओगी आसा. ना खावूंगा ना खानी दूंगा म्हणपी आमचो प्रायम मिनिस्टर ओगी आसा. BL संतोष जो गोंयांक भेटीर येता पूण कांयच करना. तो कित्याक येता आनी कित्याक वयता तो कोणाक खबर ना. आनी तेजे मुखार जेन्ना तांचो एक सिनियर एक्स मिनिस्टर, एक आमचो ट्रायबल लिडर पांडुरंग मडकयकर एक स्टेटमेंट करता डायरेक्टली की आपणे हांकां पयशे दिता म्हणून, आपूण मंत्र्याक पयशे दिल्याक म्हणून तो स्पेसिफिकली सांगता. आनी हें जावन सुद्दां आयज मुख्यमंत्र्याचो रिएक्शन हेजेर येना. BL संतोषाचें हेजेर रिएक्शन येना. प्रायम मिनिस्टर ना खावूंगा ना खानी दूंगा हाचे कांय रिएक्शन येना. आनी हाजेर कितलीशीच करप्शनाची एक्युजेशन जाल्ली आसात, कितलीशीच केसीस जाल्ली आसात, पूण सरकार हेजेर कांयच करना, मुख्यमंत्री ओगी रावता. सो म्हाका दिसता एक हाय टायम जाल्लो आसा की ह्या स्टेटमेंटाचेर एक थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. तें लोकल हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन काय दिल्ली, म्हाका दिसता प्रायम मिनिस्टरान एक दिल्ली इन्व्हेस्टिगेशन टिमूच धाडची गोंयांक की गोंयचो करप्शनाचो हे पाळो इतलो वाडलेलो आसा की त्यांचे स्वताचे मेंबर्स सांगतात, त्यांचे स्वताचे मिनिस्टर सांगतात, ताचे आमदार सांगतात आनी त्यांचे तर बाकीचे कार्यकर्ते हो ओपनली उलयतात पूण सर्रास उलयतात की ह्या सरकारांक आमकां सुद्दां पयशे दिवपा पडटा कामां करून घेवपाक. सो हो खूब सिरियस स्टेटमेंट आसा आनी ह्या हेजेर मुख्यमंत्र्यान जे आपली सायलन्स आसा ते सायलन्स ब्रेक करचें. आनी कोण कोण मिनिस्टर पयशे घेतात कशे घेतात ते पांडुरंग मडकयकराचे म्हाका दिसता ताका हॅरस करचे परस तेजे तो कितें सांगता ते सत्य आसा काय कितें आनी कोण मिनिस्टर तो ते सोदून काडचें आनी इमिजिएटली इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी ते जे मिनिस्टर आसात तांकां सॅक करचें.